पळय तेका स्लीव सुद्धा अवेलेबल आसा, शॉर्ट स्लीव्स जर तुमकां स्लीवलेस नाका जाल्यार. सो काय तुमकां माझो ड्रेस आवडला काय ना ते कमेंट करून सांगा, म्हाका जाल्यार खूब आवडलो. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोल फॅमिली फायल्स. सो आयज संडे आणि आयज हो व्लॉग येतलो सांजचो. आणि काल आमी गेल्ली बोडगेश्वर जात्रेक आणि इतली गर्दी सांगू नाका, इतली गर्दी. फर्स्ट टायम हांवें असली जात्रा एक्सपिरियन्स केल्या, फर्स्ट टायम लायफान. आणि काल सॅटर्डे न्हू भरपूर रश, लायनी रस्त्यार पावल्यो सामक्यो. जे मेन हायवे आसा न्हू थंय पावल्यो लायनी. आणि आमी मागीर देवळान आमकां दर्शन घेवपाक मेळना कित्याक. सो आमी जर लायनी रावली न्हू जाल्यार मे बी 2-3 जातली आशिल्ली दिसता देवळान जर पावतले जाल्यार. पूण थंय एक देवूळ बरें कितें, तुमी जर भायर सुद्दां रावन दर्शन जाता देवाचें, दिश्टी पडटा सारको समोरा समोर. आनी इतली बेस्ट प्युअर वायब येता न्हू थंय. देवाक पळोवन इतली पॉझिटीव वायब येता न्हू, थंय भायर रावनूच दिश्टी पडटा देवाचें दर्शन जाता. आनी इतलें देवूळ बरें डेकोरेट केल्लें, लायटींग अशी इतली बेस्ट लायटींग आनी इतले पॉझिटीव. खरें म्हाका खूब आवडलें देवूळ सामकें. आनी रातचें पळोवपाक मजा येता सामकी, इतले बेस्ट दिसतालें न्हू. सो व्लॉग पळया कंप्लीट आनी एन्जॉय करा. आनी लास्ट तुमकां सांगता, लास्ट व्हिडिओ आफ्टर सगळो व्हिडिओ जालो म्हणटगीर तुमकां दाखयता हांवें कितें हाडला तें. आनी वर्थ कसो दिसलो म्हाका तो ड्रेस घेतला तो, आनी कितले पडले तेवूय सांगता तुमकां. फूल ब्लॉग पळया पयलीं. आनी थंय एक हें कितें जाणा, आतां तुमी थंय फेरी भोंवता आनी जर तुमकां कितें लायक जालें, तुमी आतां येतना घेतली म्हणून रावत न्हू जाल्यार तुमी विसरता खंयच्यान येयली आनी खंय गेली ती. इतली फेरी, कितल्या 100 मायज थंय शॉपां घातलेली आसा दिसता म्हाका. आनी खूब सवाय फेरी सामकी खूब चीप रेट आसा. पळयत जाल्यार अशी बेश्टी आतां जात्रा आसता न्हू थंय आतां त्यो हे बीन हांवें मुद्दम नोट केल्ले, गाडयो बीन त्यो भुरग्यांची खेळणी बीन येता ती 150चे सेल ते थंय 100 आशिल्ले. आनी बरी खेळणी आशिल्ली खूब. आनी हेंच्यान म्हाका तालाव घातलो. मागीर एक 200 रुपयांक एक तेणे ती एम्ब्युलन्स घेतली आनी कसो आयकन जालो, खूब म्हाका धोडयले धरून थंय रागान सामके, गाडी दी म्हणून. आनी फायनली तेणी एक ती एम्ब्युलन्स एक घेवन येयलो मागीर. सो आनी काय सांगून तुमकां मेळटा लास्ट मागीर. पळया ड्रेस घालून दाखयता तुमकां कसो दिसता तोय बीन पळया. आनी म्हाका कमेंट करून सांगा बरो दिसता काय ना तो. म्हाका लागून खरेंच म्हाका आनी एक घेवं कसो जाल्लो तसलो. आतां म्हटल्यार काय म्हाका आयडिया नाशिल्ली कसो दिसतलो तो. आनी घरा कडेन येयली आनी पयली हांवें ड्रेस घालून पयलो आनी इतलो म्हाका लायक जालो न्हू. खरेंच म्हाका तो आनी एक घेवं कसो घेतल्यार बरो जाल्लो अशें दिसता म्हाका आतां. आनी आतां वचप म्हळ्यार थंय 2-2 वरांची वाट. आनी जाम जालें आयज जाल्यार सांगो थिंगा उठोंकूच जायनासलें. 7:30 उठलें आमी लेट. आनी आवाज सुद्दां चेंज जालो म्हाजो. थंय धुल्ल बीन खूब पॉल्युशन थंय ते सायडीन. 2 ड्रेस हांवें दवरले आतां. पळोवया खंयचो घालपाचो तो. एक तर हो घालतलें नाल्यार हो घालतलें पिंक कलर. हो घालूं? पळोवया. स्ट्रॉबेरी कलर घालूं? हांवें चूज केल्लो आसा सद्या. पळोवया खंयचो घालता तें हांव. होय म्हणून बरें दिसता. हो म्हाजो हेंच्याच्या बर्थडेचो फर्स्ट बर्थडेक घातलेलो हो ड्रेस. तसो गुड्ड्या मारून दवरला. सो गाय 6:30 जाली आनी आमी भायर सरली आतां. आनी आतां वयतली आमी बोडगेश्वर जात्रेक. सो कितल्या पावता पळोवया. हांगा जाल्यार कितलो टायम लागता म्हाकाय बीन कांय खबर ना सारकी. मे बी 1.5 hour लागतलो सो दिसता ऑलमोस्ट. आनी खूब एक्सायटेड आसा, फर्स्ट टायम वयता न्हू. आनी हांवें सुद्दां उदळच्यान लागला हेलिकॉप्टरान बसपाक जाय खंय तेका. सो हेलिकॉप्टर आसा जाल्यार बसोवया पळोवया. हेंच्याक एन्जॉय करुनी मातसो. सो काय थंय हेंच्या पळोवया जॅकेट घातलें हेंच्यान. पयर जात्रेक घेतलेलें तें फातर्पा. अरे आमर गाडी अशी काढून या पुढे या. फुडलो भितर एंट्री घेता तो. सो आमी सगळी फूल फॅमिली तिळसांची सारकी 6:50 घरा कडल्यान भायर सरलेली ऑन सॅटर्डे बोडगेश्वर जात्रेक. आनी नायट लायफ इतली बेस्ट दिसता न्हू रातची. लॉंग ड्रायव बीन अशी लॉंग ड्रायव कशी जाली आमची काल. खूब मजा येयली. आनी हांगा पळया फ्लायओव्हराच्यो लायटिंग्स काय बऱ्यो दिसतात त्यो रातच्यो.
हे गाडी काढतो तो गाय फायनली पावली आम्ही बोडगेश्वर आणि भरपूर हांगा थंय भोंवन म्हापशा सावन गोंय लागीं करून एट लास्ट पावली. गायज हे पळया देवूळ थंय लायटी पेट्टा ती दिश्टी पडटा हांगसरल्यान. गायज पार्किंग हे गाडयो पळय हांगा सगळ्यो फूल पार्किंग भरला हांगा ग्राउंडार. हय हांच्या धर रे मातसो गर्देन हो हय अंश भरपूर आसा हांगा लायनी लागल्या देवळान वचपा जाणा ह्यो बरे न्हू कशे रे त्यो सगळे 50 हय त्यो मायटकी बऱ्यो दिसता. ह्यो पळय वयर लायल्या 400 2 500 2 ह्यो कशी घे यो सगळ्यो 150. सॉफ्ट टॉयज ती हांगासरली जाणा कितें कितें आसा हांगा पडशी आं 200 only. लहंगा कशे लहंगा 3,500 होलसेल में गेमिंग बाई 100 3 आयटम किती काढपा जाता बारीक वस्तू काढ मोठे वस्तू काढ किती काढ 100 पळय आनी आतां लायल्या काय कळना बरें दिसता पूण पळोवपाक फूल सेट
बरो आशिल्लो हरशीं पेंट ना तेका फूल येत तो फाटल्यान कितना साइज तक आता है ये हाँ डबल एक्सेल तो आता गाडी आहे गाडी घेऊ गाडीन बसत ना कितले काय यांच्या चालवलो सो काय हांव ड्रेस घेवपाक रावले सो अयांच्यान म्हाका मुड्डून खाले हांगा बुड्डिले सामके दुरान केस पळय मागीर कितें जालें ते ना तेका नाका म्हणटा नाका पयली या हांगा यो ए राव राव गर्दी शेणशी जाले मरे साधले मरे एम्ब्युलन्स घेतली ती सगळे सांडून ना त्यो त्यो सेम कसल्योच पयले ह्यो नाही नी होय पावल्या पळय सौ में चप्पल 100 में चप्पल 100 में चप्पल एम्ब्युलन्स घेतले सगळे सांडून सो काय शॉपिंग जाली आमची आनी इतली गर्दी सांगो हे सकना इतले फर्स्ट टायम येयला हांगा बोडगेश्वर जात्रा आनी फर्स्ट टायम असली जात्रा पयली इतली गर्दी आशिल्ली गर्दी सामकी आनी अयांच्यान म्हाका धोडून खालें गाडी घेवपा लागून लास्ट एम्ब्युलन्स एक घेतली तेणें सो काय हे पळय हांगा जायंट व्हील न्हू बंद आसा सगळे बंद केले तेणी जायंट व्हीलूच न्हू ना फुडें सो काय फेरयांनी 13-14 दीस आसतली अशें दिसता म्हाका पयल्यार आनी आयज सॅटर्डे न्हू गर्दी इतली न्हू भरपूर गर्दी आयज आनी हांगा धुल्लान म्हाका खोकली येवपा लागली सगळो धुल्ल हांगा मास्क काडपा विसरलें हांव फेरी न्हू एक्चुली सवाय आसा हांगा बोडगेश्वर जात्रेक न्हू फेरी एक्चुली सवाय आसा भरपूर सवाय आसा सो गायज पळोवया कितले ग्रावंड हांगा भरल्या ते जाले मरे कोण भरले मरे अयांश भायर काडटा तो बी या अयांश आयांशान धालो सारकें पोट बरो ना आयस्क्रीम जाय आशिल्ली आयस्क्रीम पोट भरले का म्हणल्यार पोट बरो ना खंय गेले हीच गाडी न्हू आमची काय कळना भाऊ खंय गेलो न्हिदो काडटा हांगा ड्रायव्हर Take the next left. सो गायज म्हाका ड्रेस इतलो आवडलो न्हू भरपूर आवडलो म्हाका कलर खूब म्हाका न्हू कन्फ्युजन आशिल्लें कलर म्हाका हो सूट जातलो काय ना तो पूण बेस्ट कलर म्हाजी मायेची चॉयस सो हांवें दुसरो काडलेलो व्हायट कलर कसो बट ती म्हणपालें हो कलर बरो दिसता आनी कपडोय बीन बरो आसा म्हणून सो रेयॉन मटेरियलान आनी फर्स्ट टायम घेतला शरारा खूब बरो खूब म्हाका खूब आवडलो आनी कितले पडले ते सांगा तुमी हेका कितल्याक मेळा आसतलो म्हाका फूल सेट सो टॉप दुपट्टा आनी पॅन्ट फूल सेट फक्त म्हाका
500 मेळा आणि तिने पयलीं सांगले 950 आनी 950 म्हणलें की हांव वगीर जाल्यार आसूं म्हटलें आनी आमी चलपा लागली. सो कितले तुका कितले जाय अशें म्हणपा लागली ती. हांवें म्हणलें 500 ती ताका म्हटलें ना जावचें ना म्हणपा लागली. सो आमी परत चलपा लागली. सो यो 600 व्हर म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें ना 500 दी जाल्यार दी नाल्यार आसूं म्हटलें. सो 500 म्हाका हो ड्रेस मेळ्ळो इतलो बेस्ट. आनी न्हू लॉंग गावन आशिल्ले तेजेरूय बीन दुपट्टा आशिल्ली असली सेम असो पॅटर्न आनी लॉंग गावन पॅन्ट ना तेका ते सुद्दां ती 950 सांगताली पूण तो सुद्दां ती म्हाका 500 दिवपा तयार जाली. पूण तेच अशे डल कलर आशिल्ले तेका लागून घेवन आनी हो म्हाका खूब आवडलो ड्रेस. हो ड्रेस म्हाका खूब आवडलो. सो काय तुमकां म्हाजो ड्रेस आवडलो काय ना ते कमेंट करून सांगा. म्हाका जाल्यार खूब आवडलो. इतलो बरो दिसता न्हू ड्रेस हो. आनी कलर कॉम्बिनेशन सुद्दां बरें आसा सामकें. सो गायज इन केस तुमी जर बोडगेश्वर जात्रेक गेली आनी तुमकां हो ड्रेस जर आवडलो जाल्यार पळया खंय मेळत जाल्यार शॉपां सोदपाक खूब मुश्कील आसा थंय कित्याक खूब शॉप्स येयल्या भरपूर. सो इन केस तुमकां मेळ्ळें जाल्यार तुमकां जर ड्रेस म्हाजो आवडलो जाल्यार घेवपाक शकता. भरपूर येयल्या थंय वेरायटीज आसा, खूब डिजायन्स आसा, खूब कलर्स आसा हितून. पळया शॉप लागींच आसा ते भितर सरतना देवळा कडेन स्ट्रेट जर फर्स्ट लायनीन येत न्हू तेच लायनीन खंय तरी आसा शॉप. सो गायज आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात. मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान.